मातृभाव सगळ्यांना नमस्कार. आजच्या या प्रेस कॉन्फरन्सात आमचे मदीं हजर आसा आमचे राज्यसभेचे आदले खासदार तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे आदले प्रदेशाचे अध्यक्ष विनयभाई तेंडुलकर, तशेंच आमचे मदीं आसा आमचे सावथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे भारतीय जनता पार्टीचे व्हायस प्रेसिडेंट आदले एक्स चेअरपर्सन आतांचे कावन्सिलर सर प्रदीप नायक, कोडचडे मंडळाचे जनरल सेक्रेटरी सर राजेंद्र वस आनी आमचे कोडचडेचे ज्येष्ठ कार्यकर्ते आशिष भाई. आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की फाटले 7-8 दीस जाले कोडचडेर हो सेक्स स्कॅन्डल हो इश्यू हांगा चल्लेले कडेन आसा. तर आमी पळयतात की हो सेक्स स्कॅन्डल इश्यू दिसा खातीर हांव भारतीय जनता पार्टी गोवा प्रदेश आनी भारतीय जनता पार्टी कोडचडे मंडळ ह्या प्रकरणाचो 3 वचून निशेध करतात. आमी हें करपाक आमी पळयतात की दिसान दीस हे सेक्स स्कॅन्डलाचो इश्यू जो आहा हो वाडत चल्लो आसा. पयलीं हे मॅटर म्हाका दिसता कोडचड्यार पुलीस स्टेशनार आशिल्लें आनी तशें तशें अवघे दीस वचत आतां हे मॅटर म्हाका दिसता आयज खंय तरी क्रायम ब्रांचा कडेन पावला आनी तपास इतलो सुरळीत आनी निटीन चल्ले कडेन आसा की तेची तपासाची गती इन्व्हेस्टिगेशन आसा तें जोरान चल्लें आसा. आमी भारतीय जनता पार्टी इतलेंच मागता की हे प्रकरणात कोणें राजकीय हस्तक्षेप करचो न्हू, कोणें ताका राजकीय कलर दिवचो न्हू. हे प्रकरण आसा हे सामाजीक दृश्टिकोनांतलें प्रकरण आसा, तेजो कायदेशीर सुटावो जावचो हें आमी भारतीय जनता पार्टी आमी सगळे मागता आसा. सो हेजो कोणेंच हेजो राजकीय हस्तक्षेप न करता, हांगासर कोणें राजकीय फ्लेवर पॉलिटिकल फ्लेवर न करता एका सुरळीत अशें इन्व्हेस्टिगेशन जाता हें आमी सरकाराच्या एजन्सी कडेन मागता आनी हें आमी समज तुमच्या माध्यमांतल्यान आमी कळोवपाक सोदता. हांव फुडलें जें कितें आसा उलोवपाक आमचे राज्यसभेचे आदले खासदार विनयभाई तेंडुलकर हाजे कडेन मागता की ताणें विनोद करचें. सगळ्या पत्रकारांक नमस्कार. आयचे पत्रकार परिशदेक उपस्थित आशिल्ले आमचे मंडळाचे अध्यक्ष बाब मनोज, तशेंच जनरल सेक्रेटरी वस्तबाब, आमचे ह्या भागाचे कावन्सिलर आनी दक्षिण गोंयचे भारतीय जनता पक्षाचे उपाध्यक्ष आमचे प्रदीप नायक बाब, तशेंच आमचे ज्येष्ठ कार्यकर्ते बाब आशिष करमली, मी सगळ्यांचे स्वागत आसा. फाटल्या दिसांनी जी घडणूक वायट घडणूक घडली त्या विशयाचेर हांव उलोवपाक हांगा आयिल्लो आसा. पयली सुवातेर जी व्यक्तीन जें कृत्य केलें तेजे वडिला संदर्भांत प्रसंग काही बातमी येतात. इंडियन एक्सप्रेसान बातमी आयली, राष्ट्रीय न्यूजूच आयली ती, आनी थंय अशें म्हटलें की तो भारतीय जनता पक्षाचो तेजो बापूय आसा तो सदस्य आसा. ते येतकीर आमी काल हांव भारतीय जनता पक्षाच्या प्रदेशाच्या कार्यालयात गेलो आनी सगळे मेंबरशिपीचे सगळे लिस्ट पळयले, एक्टीव मेंबरशिपीचे लिस्ट पळयले आनी ते खंयच त्या मनशाचें नांव ना. एज अ मेंबर म्हणून प्रायमरी मेंबर म्हणून ना आनी एक्टीव मेंबर म्हणून ना. एक्टीव मेंबर जातना 100 रुपया आनी 105 रुपया भरचे पडटात आनी एक्टीव मेंबर जावप, थंय नांव ना. आनी हेचे एक मायलेज दिली गेली की तेजो बापूय आसा तो भारतीय जनता पक्षाचो कार्यकर्तो म्हणून एक प्रसन आयिल्लें आसा. ह्या समयाचेर खरेंच हांव आमचे मुखेलमंत्री तेजें कौतुक करता, तेंच्यांनी इमिजिएट एक्शन घेतली आनी हेजेर प्रक्रिया हेजेर कारवाई सुरू केली. काल म्हाका दिसता तेजे घरांत सर्च सगळें जाल्लें आसा, क्रायम ब्रँचान रेड केली आनी दस्तऐवजाद कितें जप्त केल्ले आसा आनी खरी गोश्ट ती भायर सरतली. आमी ह्या प्रकरणाचो निशेध करतात. आमदार त्या दिसा आमदार आमचे सद्या केरला दौरे आशिल्ले फाटल्या दिसांनी. काही प्रेसवाली म्हणटाले की स्टेटमेंट दिताले की आमदार कित्याक ना, आमदाराक जबाबदारी केरला इलेक्शनाक धाडलेलो आसा. तेणें पयस त्या दिसा आयलो तेणें सांगलां मार्केट कॉम्पिटिशना कडेन सांगलेलें आसा की आपल्याच्या भावाचे चल्यान सुद्दां हें केलें जाल्यार आपले तीव्र विरोध करतलो. आनी भारतीय जनता पक्ष हेजो सगळ्याक निशेध करता आनी त्याच बरोबर आमी सरकाराचे भारतीय जनता पक्ष कौतुक करता, मुखेलमंत्र्याचे खास करून तेणें इमिजिएट एक्शन घेतली. खंयचोच दबाव घेयनासतना इमिजिएट एक्शन घेतली आनी आरोपीचेर जो कितें आसा तो निश्चितपणे कारवाई जातली. सर तुम्ही म्हणला न्हू आतां कारवाई करतलो न्हू, अशें राज्यां अनेक आयकोंक येता की अशे विशय भरपूर आसा म्हणून, तेजेर अजून पर्यंत सरकारान कांयच म्हणजे उलोवना. तेजेर कितें सांगपाचें? हांव टिपिकल कुडचो इशू घेवन आयिल्लो आसा आनी टिपिकल जो आजचो नगरसेवक हांगसरलो आसा एक ताका राजकीय वळण दिल्लें गेलें वता की
तो भारतीय जनता पक्षाचो प्रमुख कार्यकर्तो म्हणून पेपरान किंवा मिडियान आयिल्लें आसा. हांव तेजो खुलासो करपाक हांगसर आयिल्लो आसा आनी तितून भितर कांयच तेजो BJP भितर सद्या तरी प्रायमरी मेंबरू ना आनी आमचो एक्टिव्ह मेंबरू ना. सर ती कंप्लेन रजिस्टर करपाक 3 दीस कित्याक लागले जेन्ना लोक वयताले आनी कशी FIR जायनासली ती टायम कित्याक गेलो? कोणी तरी आपूण जावन फुडें सरून कंप्लेन दिवपा हे विक्टिमाक तेंच्यांनी आतां कंप्लेन दिल्ली आसा आनी तेजे नंतर म्हाका दिसता आनी 2 जाणांनी कंप्लेन दिल्या आनी फुडें सरून दिल्ली आसा. हे गोश्टी कितें जे जे अन्याय जाला ते म्हणजे फुडें येवन ती कंप्लेन दिवपा जाय. पुलीस हे हितूर नांव तेजें पब्लीक करचें ना, रिजर्व दवर, कोणाक कळपाक दिवचे ना, पेपरांनी किंवा मिडियान तेजें नांव कोणी कंप्लेन केलें दिवचें ना. कारण तेकाय इज्जत आसता, तेजे कुटुंबाची इज्जत आसता ती आमकां राखून दवरपाची आसता. तुम्ही आता म्हणले भारतीय जनता पक्षाकडे त्याचा कसला संबंध ना त्याच्या बापायचो. सो फाटल्या दिसांनी हाजी शपथविधी जाली ब्लॉक प्रेसिडेंट, त्या कार्यक्रमाक तो थंय आशिल्लो, हें केल्लें. तशेंच हाज्या पयलीं जेन्ना कावन्सील जेन्ना इलेक्शन CMाक मेळपाक वयता तेन्नाय तेजे फोटो अजुनूय आसतले गळ्यान BJPचे हें ही घालून. पयलींची गोश्टी आसतल्यो. रिसंट पळय म्हणटा तुमी न्याचो मेंबर आसा किंवा भारतीय जनता पक्षाचो, तो आतां कांयच तेजे कडेन भारतीय जनता कडेन संबंध ना. म्हणजे एक्सपायर्ड जाता मेंबरशीप मेंबरशीप एक्सपायर जाता जी 5 वर्सांची आसता. मेंबरशीप आमची 5 वर्सांची आसता. 5 वर्सां जाली की ती रिन्यू करची पडटा परत. सर आनी एक हें आसा की कंप्लेन जी दिली की खुबशे लोक म्हणटात की CBI कडेन दी, पूण त्या वेळार CBI कडेन सरकार दिवपाक सोदना. पूण ही कंप्लेन सांगनासतना CBI कडेन कशें कितें कारण CBI कडेन दिवना. क्रायम बेंचार क्रायम बेंचार क्रायम बेंचार स्थानिक लेवलाचेर कांयच हस्तक्षेप जावचो न्ही, दबाव येवचो न्ही म्हणून ती निव्वळ ते विक्टिमाक न्याय मेळचो आनी कोणाचेर अन्याय जावचो न्ही म्हणून ती क्रायम बेंचा कडेन सरकारान दिल्ली आसा. भाई ते काल विजय सरदेसाय आयिल्लो आनी पोलीस स्टेशनाचेर ताका म्हणपाक लागलो की भारतीय जनता पार्टीची A आनी B टीम अशें म्हणून तेणें डिक्लेअर केलें. तेजे विशीं तेजे आन्सर आमच्या मनोजान ताका दिल्लें आसा आनी सरांनी दिल्लें आसा. हेजे विशीं तुमी कितें सांगूंक शकता? भारतीय जनता पक्ष एकूच टिमाची A टीम, B टीम बी भारतीय जनता पक्षा भितर ना. सो काल मिटींग जाली, तुम्ही आशिल्ले दिसता मिटिंगेक त्या. सो ते मिटिंगेक तुम्ही जे सोल्युशन काडलें तें तांकां मान्य ना, ते तेच्या फुडें एक पावल वचून आमकां रिटर्न हें दिता म्हणटा. सो सरकार हेजेर कशें चिंतता? मुख्यमंत्र्यान ती सांगपाचे ती गोश्टी सांगलेली आसा. ते बॅरेज जावची ना, रिटर्निंग वॉल जावचो ना आनी जे 2 जागे सांगल्या थंय पंपींग उदक जावचें ना हें मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें आसा. हेजे फुडें तर तांकां आंदोलन करपाचें आसत जाल्यार ती तेंची खुशी. पूण सर तेणी रिक्वायरमेंट आहा की तो पयलीं स्क्रॅप करा आनी मागीर मुखाल्ली उलोवणी करया म्हणून. सरकाराचो मनीस मुख्यमंत्री बसलेला, प्रदेशाचो अध्यक्ष बसलेला, कन्सर्न मिनिस्टर बसलेलो, हांगसरलो आमदार सभापती बसलेलो, प्लस शेजारचो मंत्री आशिल्लो सुभाष फळदेसाय बसलेले आशिल्ले. हेंचे सगळ्यांचे उजीर आश्वासन दिल्लें आहा, उतर दिल्लें आसा आनी तें आमी सरकार करचें ना. आनी ही पद्दत जावन प्रत्येकाक जर लेटर दिवपाक लागले सरकार हे पोस्टमॅन जाता, सगळ्या लेटर बरोवन दिवचे पडटले की आमी हो स्क्रॅप करता, तो स्क्रॅप करता. आमचो मुख्यमंत्र्याचेर विश्वास आसा, सरकाराचेर पूर्णपणे विश्वास आसा की लोकांचेर अन्याय जावपाक मुख्यमंत्री आमचे दिवचे ना.